गव्या आमी सर्वय लोकांनो उडविताचे नावाड्या आमी राना वोडानो तुत्तुरे वासोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गव्या आमी सर्गायकानो हालेलुया गव्या आमी सर्वय लोकांनो उडविताचे नावाड्या आमी राना वोडानो तुत्तुरे वासोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गव्या आमी सर्गायकानो हालेलुया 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 यो पेटो नरगादिया सजनंगानो हातो बारोलो मारा सर्जाची जानो ओडा मोगा लागी सरा दुबळ्या धाकट्यानो संतोष पावन वगळा दिया सर्मगड्यानो आयो पेटो नरगादिया सजनंगानो हातो बारोलो मारा सर्जाची जानो ओडा मोगा लागी सरा दुबळ्या धाकट्यानो संतोष पावन वगळा दिया सर्मगड्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ताई मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो मुनिसल्ले हर एकल्याक दुस्मान म्हणलो आसा आसा की ना तुमकां दुस्मान आसात की एकलो आसा ती जायते आसात म्हाका एकलोच आसा तो एकलो मात्र म्हजो दुस्मान कोण तो था जमोग करनाकात था जमोग करूंक वचनाकात उरलो कोणूच तुमचे दुस्मान जावं नजो तुका तान समोग करा मनीस जालो कोणूच तुजो आनी म्हजो आमचो दुस्मान जावंक नजो कित्याक आमचें झुजू रक्तमासाच्या मनशा विरोध न्हय आमचें झुजू अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपती विरोध देखून मनशांक आमी दुस्मान म्हणून दवरन दुस्मान काय दवरन आमी जियेता तर तांकां बक्षिनासतना आमी जियेता तर आमी तांचे दुस्मान ते आमचे दुस्मान मात्र आमी जाता देवाचे दुस्मान देखून आज कसलेंच कंडिशन नासतना मनीस जाल्यार हर एकल्याक बक्षूंक मात्र न्ही आमकां वायट केल्ल्यांक बक्षून तांचे खातीर मागोवंक आमी करपा मागया आनी येदोळ पर्यंत बक्षूंक सुकल्या तर ते पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी हांगा कोणी आसात आमी एकामेकाक बक्षूंक तें आमी आदारलेले पाताक म्हणून वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपंच जरा देवाक आनी दुख्खा बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आंवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां सोसणेच्या जिविताक पावो Sumia kakluka Sumia kakluka Krista kakluka Krista kakluka Sumia kakluka Sumia kakluka
स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता पापाच्या एकल्या सोसा सौम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची आकृत तो बापाच्या उजव्या कोसाय आमची मागणी मानून घे कित्या पवित्रत्या सांगाते देव बापाचे महिने जेजू ख्रिस्ता एकलो सो एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या बोमोगाळा बापा जसो तूं दयाळ आमी तुज्या भुरग्यांनी दयाळ जावंक आनी आमच्या दुस्मनाचो मोग करूंक आनी आमकां दगदगेंतल्यान पासून मागूंक तूं आमकां कोरपा दी आनी त्या वरवीं सर्गींच्या राजान तुज्या वैभवांत आमकां येवंक तूं आमकां वाट उक्ती कर हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 26 वोळ 1-25 1 Samuel chapter 26 verse 1-25 दावीद परतून सावलाचो जीव वांचयता झिफाचे मनीस गिबेयान सावलाशी आयले आनी म्हणाले दावीद जेशिमोना मुखल्या हकिला दोंगरार लिपोन रावला देखून साऊल उठलो आनी इस्रायलाच्या 3000 विंचून काडलेल्या मनशां सवें झिफाच्या आरण्यान दाविदाक सोदूंक भायर सरलो सावलान रस्त्या देगेर आसलेल्या जेशिमोना मुखल्या हकिला दोंगरार तंबू मारलो साऊल आपणाची पाट धरून आरण्यांत आयला म्हूण आयकतच दाविदान गुप्तचाऱ्यांक धाडले आनी साऊल खरेंच आयला म्हूण ताका कळीत जालें दावीद भायर सरलो आनी सावलान तंबू मारलेल्या जाग्याक आयलो साऊल आपल्या सेनापती सवें म्हणजे नेराच्या पुता अब्नेरा सवें न्हिदून आसलेलो जागो दाविदान पळयलो साऊल शिबिरा भितर न्हिदून आसलो ताचें सैन्य ताचे भोंवतणी तंबू मारून आसलें दाविदान हित्तीत आहिमेलेका कडेन आनी जेरोयाच्या पुता जोवाबाच्या भावा अभिशाई कडेन विचारलें म्हजे सवें शिबिरान सावलाशी कोण येता अभिशाईन जाप दिली तुजे सवें हांव येतां दावीद आनी अभिशाई रातच्या वेळार सावलाच्या सैनाशी गेले आनी साऊल शिबिरान न्हिदून आसलेलो तांणी पळयलो ताचो बालो ताचे तकले लागीं धरणीर तोपून दवरलो आनी अब्नेर आनी सैनीक ताचे भोंवतणी न्हिदून आसले अभिशाईन दाविदाक म्हळें आज सरेस्परान तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घाला हांव ताका आतां बाल्याच्या एकाच मारान धरणीक खिळयतां हांवें ताका 2 फावटी मारची गरज पडची ना पूण दाविदान अभिशाईक म्हळें ताका मारी नाका कित्याक सरेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हात उबारतल्याक क्यास्त मेळनासता वसात दाविदान फुडें उलोवन म्हळें जिव्या सरेस्पराचो सपूत सरेस्परूस ताका मारतलो वा ताणें मरचो दीस येतलो वा तो जजाक वेतलो आनी ताचो नाश जातलो सरेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हात उबारूंक सरेस्पर म्हाका निर्मिना जावं पूण आतां ताचे तकले लागीं आसलेलो बालो आनी उदकाचो कळसो घे आनी आमी वसोया दाविदान सावलाचे तकले लागीं आसलेलो बालो
आनी उदकाचो कळसो घेतलो आनी ते थंयचे गेले. कोणेच हें पळयलें ना वा कोणाकच हें कळीत जालें ना वा कोणूच जागो जालो ना, कित्याक ते न्हिदोन आसले. सोरेस्परान धाडिल्ली गाड न्हीद तांचेर आयिल्ली. दावीद उतरून पेले कुशी गेलो आनी पयशिल्ल्या एका दोंगराच्या शिकाराचेर उबो रावलो. ताचे मदें व्हड अंतर आसलें. दाविदान सैनिकांक आनी नेराच्या पुता आब्नेराक उलो मारून म्हळें, आब्नेर, तूं म्हाका जाप दिनाय? तेन्ना आब्नेरान जाप दिली, कोण तो म्हाका उलो मारता? दाविदान आब्नेराक म्हळें, तूं एक वीर न्हय? इस्रायेलांत तुजे सारको कोण आसा? तर राया तुज्या धन्याची राखण तुवें कित्याक केली नाय? लोकां मदल्या एकल्यान वचोन राया तुज्या धन्याक जिवशी मारूंक सोदलें. तुवें अशें केल्लें सारकें न्हय. जिव्या सोरेस्पराचो सपूत, तुका मरणाची शिक्षा फावो, कित्याक तुवें तुज्या धन्याची सोरेस्पराच्या अभिशिक्ताची राखण करूंक नाय. वोस आनी पळय, रायाचे तकले लागीं आसलेलो तासो, ताचे बालो आनी उदकाचो कळसो खंय आसात? सावलाक दाविदाच्या ताळ्याची वळख मेळ्ळी आनी ताणें म्हळें, म्हज्या पुता दाविदा, हो तुजो ताळो? दाविदान जाप दिली, वय राया, म्हज्या धन्या. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, म्हजो धनी आपल्या सेवकाची पाट धरून कित्याक येता? हांवें कितें केलां? कसलो अपराध हांवें केला? आतां दया करून म्हजो धनी आपल्या सेवकाच्या उतरांक खाण दिवं. सोरेस्परान तुका म्हजे विरोध साळयलो जाल्यार तो एक बलिदान स्विकार करूं. पूण मनशांनी तर सोरेस्परा मुखार तो शिराप पडलोलो जावं, कित्याक ताणें म्हाका आज सोरेस्पराच्या दायजाच्या वांट्यांतलो भायर धांवडयला. म्हणून वच, हेर देवांची सेवा कर. म्हजें रगत सोरेस्पराचे सदरेतावन पयस धरणीर पडूंक दिनाका, कित्याक दोंगरार एका शिताराची शिकार करतल्या एका मनशा भाशेन इस्रायेलाचो राय एक एकसुरी हुलूक सोदूंक भायर सरला. तेन्ना सावलान म्हळें, हांवें पातक केलें. म्हज्या पुता दाविदा, फाटीं ये. हांव तुका परतून वायट करचो ना, कित्याक आज तुवें म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलोय. हांव खरेंच एक मूर्ख जावन आसलो आनी हांव एक व्हड चूक केली. दाविदान जाप दिली, हांगा आसा रायाचो बालो. तरणाट्यां मदलो कोणी एकलो येवन तो व्हरूं. सोरेस्पर हर एकल्याक ताच्या नितीवंतपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता, कित्याक सोरेस्परान तुका आज म्हज्या हातांत घालो. पूण सोरेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें म्हजो हात उबारलो ना. जशें आज हांवें तुजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलो, तशें सोरेस्पर म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखूं आनी म्हाका सर संकटांतलो निवारूं. तेन्ना सावलान दाविदाक म्हळें, सदैव तूं म्हज्या पुता दाविदा, तूं जायतीं कार्यां करतलोय आनी सुफळ जातलोय. दावीद आपले वाटेक लागलो आनी साऊल आपल्या जाग्याक गेलो. देवाचें उतर हें. देवाची ओडकार. शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती शांती शांती, जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती शांती शांती, जेजूच्या पाया तळा मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रोत्म शांती दिता, शांती तुका मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रोत्म शांती दिता, शांती तुका मेळता. शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती शांती शांती, जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती शांती शांती, सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती शांती
जेजूच्या पायतळा मेळटा महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू क्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता महिमा दिया पवित्र शांती तुमका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता उतरताची मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता उतरताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता कोरींतकारांक पयलें पत्र आवास्वर 15 वोळ 5:5 तावन 9:30 मुसोर. 1 Corinthians chapter 15 verses 45 to 49. पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. तरी पूण हें चिंतून पळया आत्मीक कूड पयली न्हय प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पयलो मनीस भुमीचो दणीचो धुळीचो केल्लो दुसरो मनीस सर्गींतावन आयिल्लो. हें भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा बरी सर्गींची जावन आसलेली सर्गार्थावन आयिल्ल्या मनशा बरी. जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा तशें सर्गींतावन आयिल्ल्याचें सारकें आमकां आसतलें. देवाचें उतर हें. देवाची वडपकार Alleluia, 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 Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai, Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आवास्वर 6 वोळ 27 तावन 38 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 6 verses 27 to 38. दुस्मनाचो मोग. पण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया तुमची निंदा करतल्या पासत मागा तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय तुजो शेलो कान व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडय नाका तुजें लागचें विसरतले हर एकल्याक दी आनी तुजें मन कितें आसा तें कोणी कान व्हरीत जाल्यार ताचें लागचें फाटीं विसारी नाका हेरांनी तुमचें थंय कशें चला जंय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला
तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात. पत्की आपणांचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्ही. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात. पत्की तशें करतात न्ही. जंचे कडचें पाटी मेळटलें म्हूण तुमकां भरोसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्टें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात. आपणें दिल्लें तितलेंच आपणा पाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पत्की एकामेकाक उश्टें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. तांकां बरें करा. पाटी घेवची आशा नासता उश्टें दिया. थोडो उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनुपकार्या आनी कोट्यांतय दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. हेरांची इज्जती करिनाकात आनी तुमची इज्जती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण पैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण पैसाल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बॉक्सांनी मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. बरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन उमताशें मेजून तुमच्या लेसांत घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. बरें करूंक, बरें आदारूंक आनी बरें आदारलेल्या वरी कितें देवान बसलां तें जिवीत जोडूंक जस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, सदांय सकाळीं उठलेंच म्हणजे सकाळच्या मागणें जाल्ल्या उपरांत हांव युट्यूबाचेर कांतारां घालतां. आनी सदांचे बरी आजी सकाळीं उठून हांवें कांतारां घाली. पूण काल राती न्हिदोंक वयच्या पयलीं ही तिनूय वाचून हांव न्हिदलो. आनी सकाळीं उठून हांव युट्यूब उक्तोकन कांतारां घालतना 5 बऱ्यांतली बरी हिंदी कांतारां थंयसर हांवें पळयली. बेस्ट 5 हिंदी सॉंग्स फॉर द इयर 2025 म्हणून ती ऑन कर ना. हांव मागीर बाथरुमाक गेलो. पयलें कांतार जालें. दुसरें कांतार अशें सुरू जालें. मेरे दुश्मनों को शांति दो म्हणून. मेरे दुश्मनों को शांति दो, मेरे दुश्मनों को शांति दो, शांति शांति दो, उनका मन प्रकाशित करो, उनके ये मन में शांति भरो, उनको प्यार दे दो. मेरे दुश्मनों को शांति दो. आणि हाच तेंच वाचप. सकाळी उठल्या तक्षण जेजून वाट दाखयली. हांवें आनी तुवें आमी कितें मागा जाय? मुझे शांति दो नहीं, मेरे दुश्मनों को शांति दो, तो तुमको शांति अपने आप मिलेगा. तुझी आणि म्हजी शांती विबाडची कोणे? मुझी आणि तुझी शांती विबाडची कोणे? तर दुस्मानाक, आमच्या दुस्मानाक, तुझ्या म्हणजे आमच्या दुस्मानाक शांती मेळ्ळ्यार आमची शांती ते विबाडता. ते देखून आयचें शुभ वर्तमान आमकां तेंच सांगता. वयर बरयलां दुस्मानाचो मोग म्हणून. तुमी आयकलां जावं पुरो नेल्सन मंडेला विशयांत. कसो आमचो गांधीजी, महात्मा गांधीजी भारतांत, तशें नेल्सन मंडेला साऊथ आफ्रिकांत. थंय मस्त भेदभाव जातालो गोऱ्यां मदें आनी सावळ्यां मदें. या व्हाईट पीपल अँड ब्लॅक पीपल म्हणून. आनी नेल्सन मंडेला कोणा विरोध? या एपत्तायड म्हणटा आमी, त्या भेदभावा विरोध झुजतालो. आनी ताका
जैलांत गेल्लो जायती वर्सां तो जैलांत आसलो आनी जैलांत तावन भायर सुटिल्ल्या उपरांत आनी सावथ आफ्रिकाक स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या उपरांत एक दीस व्हडल्या रेस्टॉरंट तो आनी ताचे सांगाती ऑफिसर्स त्या सांगात आसले ते रेस्टॉरंट नश्ट करनासतना कुशीच्या एका मेजार एकलो बसून आसले क्लोज नेल्सन मंडेला ताका वळखलो वेटराक आपोवन ताणें ताका कितें जाय सकट ताका दी म्हळें मात्र न्ही सगळें ताका दिवल्ल्या उपरांत ताची बिल्ली आनीस फारीक केलें पूण तो मनीस मात तकली पोंदा घालून बशिल्लो नेल्सन मंडेला पळोवंक सयत तो भियेतालो उलोवचें सोडा ताचे सेवचें सोडा भियान लज्जेन तो तकली पोंदा घालून बशिल्लो आनी उपरांत ताजो नश्ट करून तो वरेविंगड उठोवन वेताना नेल्सन मंडेला सांगत आसल्यान विचारलें तुवें त्या मनशाक कितें जाय ताका दी म्हळें ताची बिल्ली तुवें फारीक केलें कित्याक कोण तो मनीस तुका कितें जायचें ताका नेल्सन मंडेलान सांगलें जेन्ना हांव जैलांत आसलो तो जैलाचो अधिकारी जावन आसलो जेल सुपरिटेंडंट जावन आसलो आनी गोरो तो आनी हांव जेवताना तो म्हज्या जेवणांत मुत्तलो पूण आज तुवें अशें कित्याक केलें ज्या मनशान तुका अशें तूं एक काळो म्हणून अशें तुका जैलांत तुका पळयल्ल्या त्या घराक तुवें अशें कित्याक मोग दाखयलो वायट करचो ताजो गूण बरें करचो म्हजो गूण म्हणालो नेल्सन मंडेला वायट करचो ताजो गूण बरें करचो म्हजो गूण आज जायतें शिकोवंक आसा भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां देखून देवाच्या वता तुका आनी म्हाका आमकां आज उलो दिता कितें म्हणून आयका लुकाचो शुभ वर्तमान आवस वर्सो आनी वर्स 27 तावन 38 पर्यंत वयर कितें बरयलां दुस्मनांचो मोग कोणाचो मोग दुस्मानाचो मोग खरा दग दितेल्या पासत म्हाका दुस्मानाचो मोग करूं सुलाभ न्ही गे सांगा कोणी हांगा वस्ते रितीर केल्या तांकां बरें करून कळ्ळां दुस्मानाचो मोग करूंक सुलाभ वय की न्ही कोणी उलयनात कष्ट की कष्ट होय पण असाध्य नाही दुस्मानाचो आमकां दुखयल्ल्यांचो आमची निंदा केल्ल्यांचो आमचो द्वेश करतल्यांचो मोग करूंक कष्ट वय पण असाध्य नाही आयले वर्स जाल्लें घडी तुमी जाणात मारमारी इमॅन्युएल बिस्पाक तो थंयसर ऑस्ट्रेलियांत देवाचे उतार दिवन आसतना एकलो आयलो तरणाटो सुरिकान घेवन आनी ताका कोसयलें आनी सुकोनी ही ताच्या दोळ्यांक पडली आनी एक दोळो ताजो डॅमेज जालो पण तक्षणा मारमारी इमॅन्युएल बिस्पान कितें केलें ताका बक्षिलें तोय म्हजो भाव म्हणून ताका स्विकार केलें ताजो जीव काडूंक आयलेल्या कितें ताणें भाव म्हूण लेखलें बक्षिलें मात्र न्ही ताजे विरोध ह्या ताका जैलांत घालूंक या ताका शिक्षाक दिवंक ताणें सोडलें ना देवाचे वता तेंच तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता तायका पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा ताका कान दिता म्हजे उतार न्ही कोणाक कान दितल्या जेजू कान दितात तर जेजूचो मोग करतात तर जेजूचे उतार स्विकार करतात तर जेजूक तुमी मानवंक सोदतात तर जेजू कितें म्हणटा तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा दुस्मनाचो मोग करा देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय एकलोच दुस्मान कित्याक देवाचें उतर तें सांगता पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 5 आनी 8 1 Peter chapter 5 verse 8 तें सांगता देवाचें उतर कितें सांगता जागीं जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसा तुमचो वैरी एकलोच तुमचो दुस्मान एकलोच कोण तो
देवसार गोरोस गलतले सिंहा बरी कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता तुमचो वैरी देवसार पवित्र पुस्तकान तुझ्या म्हणजे आमच्या खऱ्या दुस्मानाक दाखोवन दिला देवाच्या उतरा मुखांतर. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6 आणि 12 सांगता तुझे म्हणजे आमचे झुज रक्त मांसाच्या मनशा विरोध नाही म्हणटा देवाचे उतर. ऐका आमचे झुजू फकत मनशा विरोध नाही, मनशा विरोध नाही. अंतराळार असलेल्या तो म्हजो दुस्मान ही म्हजे दुस्मान ते म्हजे दुस्मान नाही. भावा बहिणीनं तुझ्या आणि म्हणजे आमचे झुज अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध. त्या अधिपती विरोध तुझ्या आणि म्हणजे आमचं झुज. तुझं वैरी म्हजो वैरी आमचो दुस्मान तो. देखून जाकोबाच्या पत्रांत 4 आणि 7 सांगता न्ही. जेम्स चॅप्टर 4:7 कितें म्हणटा. देखून देवाक तुम्ही कालजया, देवसराक आड रावा, या वैरीक तुम्ही आड रावा, या दुस्मानाक तुम्ही आड रावा. देवसारा शिवाय तुका आनी म्हाका आमकां कोणूच दुस्मान म्हणलो आसोंक नजो. देखून देवाच्या वचनांत दुस्मानाचो मोग करा. आतां पाटी तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा, द्वेशितल्यांक बरें करा. आमचो द्वेश करतले जायते आसात, पण द्वेश करयता कोण. द्वेश करयता कोण असं जाल्यार सवाल उपजाचे. आता तुजो म्हजो आमचो आमी बरें करतना तुजो म्हजो आमचो द्वेश करयता कोण. काल सांजेर हांगा रिते जाल्ल्या उपरांत हांव बसलो सुमार 2 वरां हांव देवाचे उतर आयकोन आसलो अंकुर बाबाक. आनी तो म्हणटा जायत्या पास्टरांक तो हेल्प करता, जायत्या पास्टरांक देवाचे उतर दितल्यांक तो तांकां कुमकी करता, हेल्प करता, तांकां उत्तेजन दिता. पूण आज जायते पास्टर ताकाच द्वेशितात. कित्याक लोकांचो जोमो पळोवन हरियाणी लोक येवन ताका आयकोनचे पळोवन जायते पास्टर्स ताचो द्वेश करतात. खंय आतां करता कोण पास्टर्स की पास्टरा मुखांतर देवाचें काम मुखार सावन वचोंक नजो म्हूण करता कोण देवसार. आत्मे बचाव करच्या कामांत कोण पळय आत्मे बचाव करचें काम करना आसता तांचे विरोध द्वेश उपजयता कोण. सांगलें देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता, मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता, सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता, आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. देखून माथेवाच्या वांजेलांत काल आमी आयकलें तें तुमचो द्वेश करतात म्हणून तुमी कांय खंत करिनाकात म्हणून. मॅथ्यू 5:11-12 म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत तुमचो द्वेश करता जाल्यार म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक मेळ्ळो, दगदणी बगूंक मेळ्ळी, आनी सर तरांची गडपांकर तुमच्या विशयान गडपांकर तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. देखून तुमचो कोणी द्वेश करता जाल्यार भाव भयणीनो, तुमची निंदा करता जाल्यार, तुमच्या विशयान खबरो करता जाल्यार करयता कोण देवसार. तो तुजो म्हजो आमचो वैरी. देखून जेजूनी म्हळें शुक्रसार उमकळो आसतना जेजून कितें म्हळें लुकास वांजेला 23:34 लूक 23:34 जेजू जाणा आसलो कोण करयता. ऐका कोण करयता. आनी जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी. कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. ते खाली ऑर्डर पाळून आसात, तांकां खाली फरमायलां अधिकाऱ्या मुखांतर, प्रधान याजका मुखांतर, श्रेष्ठ याजका मुखांतर फरमायलां. पूण त्या श्रेष्ठ याजका थंय त्या प्रधान याजका थंय येवन बसला कोण माथेवास वांजेला 16:23 कित्याक जेजून पेद्रूक मुजस आशिल्लो पयसर सैताना म्हणलें. ऐका तितल्यार जेजू पेद्रू तें घुवन म्हणालो मुजेस आशिल्लो पयसर सैताना. कित्याक ताका सैतान म्हळें. 22 वळ ऐका कित्याक पेद्रूक सैतान म्हळें. तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मिना जावं सुमिया तुका तें केदींच घडचें नाका म्हणून पेद्रून सांगलें की देवसारान सांगलें थाळो पेद्रुसो काम थाळो पेद्रुसो.
मोहन पेद्रूचें मोहनान घालां कोणी चिंता कोणाचें उतार कोणाचें साबार जाणां कितें मती कितें ना अशें सत जाणां जाल्यार भाव भयणीनो संवसारांत तुजें म्हजें आमचें म्हणल्यार दुस्मान कोणी आसचें ना एकलोच तो देवसार शिवाय आनी त्या दाळा त्या देवसाराक तुज्या दुस्माना थंय रावून काम करूंक कितें अवकाश मेळचो ना ते दुस्मान आसले तुजे इश्ट जातले मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान लंबू आसा न्ही मोठ्यान आमी आयकुया ते दुस्मान आसले तुजे इश्ट जातले असं पळया न्ही जुवां पावल दुसऱ्याक त्या मामत आल्या आख्खा म्हणल्यान कितें केलें शूट केल्लें वय 1981 मेच्या 13 तारखेक फातिमा सायबिनीच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो मिस पेटोवन आसतना एका तुर्कीच्या तरणाट्यान मामत आल्या आख्खा म्हणल्यान ताका गुळो घालो थंयच पडलो आस्पत्रेक व्हेलो जुवां पावल दुसऱ्याक बरो जालो आनी बरो जाल्या उपरांत तो जैलांत बंदेंत आसलेल्या त्या मामत आल्या आख्खाक मेळोन गेलो कित्याक परिपण घेवंक न्ही वचून ताका मेळ्ळो आरोन धरलें पोटलून धरलें पुता हांवें तुका बक्षिलां म्हणून ताका बक्षिलें तुमी जाणात की राणी मारिया म्हणली ती केरळाची सिस्टर ते झाबुआंत दुबळ्या धाकट्याच्या हक्का खातीर ती वावर करनासली कित्याक ते म्हन्या ग्रेस्त मनीसच्या दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट दितले तांची पुराय हक्कां तांकां दिनाशें सरकी तांकां दिसाची कूल दिनाशें मात्र न्ही तांचे डॉक्युमेंट्स तांचे कडेन दवरून तांकां लोन दिवन तांकां सतयतले ह्या तांची जमीन तांणी ते घेवन तांकां सतयतले बिकेचें दिवन सिस्टर राणी मारिया तांच्या हक्कां खातीर झुजोन आसली जेन्ना ह्या दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या हक्कां कितें म्हणलें कळीत जालें आनी ते तांचे हाजे विरोध उठले त्या बन्यांनी कितें केलें ह्या लोकांक कांय करूं ना कशें पळय आतां पास्टरांक तर जैलान घालतात तांणी करच्या कामाक सिस्टर राणी मारियाक बसार वेताना तिका दिसा उजवाडाक सकला वोंड काण एक न्हीस पावटी सुर्यन तिका कोसोन कोसोन जिशी मारलें आनी त्या भावान कोसयल्या उपरांत ताका जैलान घालो ते बपाल तें आसल्या वेळार जैलांत आसल्या वेळार सिस्टर राणी मारियाची बहीण सिस्टर सेल्मा ताची आवय आनी तांचो पिरगस पाद्री वचून गव्हर्नराक मेळोन त्या भावाक तांणी सोडयलें तांणी कितें केलां तें आमी ताका बक्षिता आनी तो गव्हर्नर म्हणालो तुज्या भयणीचो जीव काडला तुज्या दुयेंस तांणी जीव काडला तुमी ताका बक्षितात हें क्रिस्तांव जाल्यार तुमकां मात्र साथ दिवं म्हणालो खंय गव्हर्नर पूण तांणी बक्षिल्ल्या उपरांत तुमी सिस्टर राणी मारियाची ती लायफ स्टोरी आयका तिजे भशेन एक ल्हानशें बरें डॉक्युमेंटरी फिल्मी काडला तिचो जीव काडलो आज तांच्या कुटुंबाचो सांदो जाला तिणें करचें काम तो मनीस तो भाव करनासा कशें सावळ म्हणल्यान क्रिस्तांवांक दग दिलें वय की न्ही कश्ट दिलें तांकां बंदन घालें वय की न्ही जायत तांचो जीव काडयलो स्तेपानाक ताणें फातरायलो वय मू वय की न्ही उपरांत तो कितें जालो तो सुजेचो शिस जालो कित्याक तो शिस जालो स्तेपानाच्या बक्षान्या वरवीं अपोस्तलाच्या कृत्यां 10:7 वळ 50 आनी 9 तावन आयकता जाल्यार Acts chapter 7 verse 59 60 ताका पात्रायतना स्तेफान कितें म्हणटा आयका आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो सुम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे उपरांत दिंब्यांनी पडून पळया न्ही दिंबेर पडलो सगळ्यांक आयकोनच्या रितीन व्हडल्या ताळ्यान तो बोबमान म्हणटा कितें म्हणटा मागलें सुमिया हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो तर कितें म्हणून तो मेलो ताका पात्रायता ताज्या दुस्मना खातीर ताणें बोगशिलें मात्र न्ही देवा लागीं हे पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून तांचे खातीर मागलें आनी 8व्या वस्वरांत पयली ओळ कितें सांगता आयका आनी ताच्या मोरणाक सावलाची कबलत असली तरी सावलान पळया न्ही स्तेफानाक पात्रयतना रूप पळयलां आपल्या दोळ्यांनी तोच सावल मागीर कितें जाता पावल जाता पावल जाता आनी कितले आत्मे बचाव करता स्तेफानान बक्षिलें जेजून बक्षिलें
जुवां पावल दुसऱ्यान बक्षिल्लें, सिस्टर राणी मारीच्या कुटुंबांनी बक्षिल्लें, कश्टूय पूण आसात न्ही, पूण बक्षिल्ल्या वरवीं नश्ट जालो की आत्म्या बचाव जाले. हे गरजेचें. देखून तुमचो द्वेष करतल्या पासत तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा. देखून हांवें सांगलें नेल्सन मंडेला भशेन ताजो गूण, वायट करचो गूण, मुजो गूण एकच उतार. ताजें व्यक्तित्व हेरां विशयांत वायट उलोवचें व्यक्तित्व, म्हजें व्यक्तित्व हेरां विशयांत बरें उलोवचें व्यक्तित्व. आज आमच्या काळजांनी रोंबाचे भाव. त्या दाळ मात्र आमी म्हणयात आमी सर्गीच्या बापाची खरी भुरगीं. माथेवाच्या वांजेलांत वचोर 5 वर्स 40 आनी 8 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 5:48. तर जसो तुमचो सर्गेचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जाय सर बरी. तुमी जायची बरी न्ही, सर्व बरी. सकडा न्ही, सर्व म्हळ्यार संपूर्ण. कसो तुमचो सर्गेचो बाप सर्व बरो, तुमी जायची सर बरी. हें कोणाचें उतार? हें जेजूचें उतार. दोंगरा वयलो प्रसंग तो जेजूचो 5वा, 6वा आनी 7वा वसवार तिनी सांगता. जेजून दोंगरार बसून दिल्लो प्रसंग तो. जेजू सांगना जसो हांव तुम बरो तुमी म्हजे बरी बरे जाया म्हणून. आपणा मुखार दवरुना ताणें. कोणाक मुखार दवरलो? संपूर्ण बरो जावन आसलेल्या सगळींच्या बापाक, संपूर्ण पवित्र जावन आसलेल्या सगळींच्या बापाक. तशें तुमी जायची सर्व बरी म्हणून. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. रक्ता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका करपाताची. रक्ता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका. काल हांव ती शिकोवन आयकोन आसतना 1 वर्सा पयलींची शिकोवन बाबा अंकुराची. आनी तो म्हणटा म्हळ्यार तो कित्याक म्हणटा की म्हळ्यार कशें हांवें म्हाकाच संपूर्ण तरान ताच्या मना खातीर महिमे खातीर समर्पीत केला. तिका म्हज्या सांगात आसलेल्यांनी तशेंच समर्पीत जायचें. देखून तो म्हणटा म्हाका कळिल्ल्या तक्षणा ताणें म्हणा ताज्यात म्हाका कळिल्ल्या तक्षणा कोण ह्या सभेंत आसात, कोण ह्या सेवेंत आसात आनी कोण हे पळय वायट आदारान आसात तांकां हांवें भायर दवरलां. कित्याक? आमच्या बऱ्यापणा वरवीं मात्र ही सेवा करूंक साध्य न्ही, आमच्या वायटा वरवीं म्हणटा तो. हें सत. पण ताणें दाखले दिल्यात. सबार पास्टरांक ताणें भायर दवरलां. कित्याक ते व्यभिचार आदारतना तांकां कळ्ळें ताका भायर दवरल्यात. 6 जाणांक दुडू पळय तो दुडूची हें करना. थंय आसले पुराय ताचे सांगाती ताची टीम कांय 1000 वयर आसा. ते पळयतात. पूण कोणें पळय दुडवाच्या आशेन पळय तो मेळिल्लो देवाच्या कामाक म्हणून मेळिल्लो दुडू व्यर्थ केला. या तांणी स्वार्थान भितर घाला. ताका कळिल्लें तांकांय ताणें भायर दवरलां. खंयच्याच रितीन जुदास भितर रिगोवंक नजो, खंयच्याच रितीन नेगार केल्लो पेद्रू भितर रिगोवंक नजो, खंयच्याच रितीन जेजूक विरोध आसलो कोणूच भितर रिगोवंक नजो. तांकां ताणें भायर दवरलां. कित्याक? ही सेवा म्हणली देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर संपूर्ण तरान समर्पीत जायचे म्हणून. आनी देखून तास ती हें जाल्या भाव भयणीन. त्या वरवींच ताची सेवा मात्र न्ही, ताचे सांगता वावुरतले. तांची एक कितें म्हणून तांचे एक उमेद उर्बा आनी तांचें एक समर्पण, तांचे भक्त तुमी पळयल्यार आमी न्ही जाय की लजेर पडटा. हांव ताची व्हडपण उलोवचें न्ही, ती तसली सेवा आमी करूंक आसा. काल येवन बसून उठोन गेल्यार जायना. देखून आमच्या बऱ्या साली वरवीं, बऱ्या उतरां वरवीं, बऱ्या देखी वरवीं, बऱ्या आमच्या कामा वरवीं, करण्या वरवीं हें साध्य. नाजाल्यार साध्य ना. बायलो लोक कशें आसूं दी, कितें आसूं दी, आमकां द्वेश दी, आमकां काय म्हणटा आमची निंदा करून दी, कितेंय करून दी,
पूण तूं कसो हांव कसो आमी कशी. हाजे पयलीं आमी सांगता म्हळ्यार मागतना म्हज्या सांगता 7th आसलें की आमी 17 दिल्या. तूं कसो आसलें पयलें तें गरजेचें, तूं कसो आसा आतां तें गरजेचें. तूं पयलें कसो आसलोय कितें जावन आसलोय तें गरजेचें न्ही, पूण तूं आतां जेजूक वळख केल्ल्या उपरांत, जेजूक स्विकार केल्ल्या उपरांत, देवाचे उतार तुवें आयकल्या उपरांत आतां तूं कसो आसा तें गरजेचें. एक 2-3 दिसां पयलीं एका भावाची ल्हानशी एक पयलीं हांगाच आसलो, तो हांगाच आसलो, 7th आसलो. पूण जावं पुरो ताका जाय जाल्ल्या बरी सेवा करूंक हांगा अवकाश मेळना म्हणून आज तो उपराठोन आज भायर गेला आनी व्हिडिओ करून आमकां फॉरवर्ड केला. बरें जालें. तसलें कुश्टें मन आसल्यार आमकां खंयचें पळयता. भाव अंकुरी म्हणटा कोणाक ताणें भायर दवरले ते आज पास्टर जाल्यात, पूण पास्टर जावन चड बरें करूंक ते सकानात. कित्याक तांची ती वायट संवय तांणी सोडूंक ना देखून ते खंय गेल्यार आतां भायर गेले म्हणटा आसतना ते नांवार्थीक जायनात या ते खंय करूंक शकतात म्हणलें खंय साथ दितना. खंय आसून करूंक शकता कालच्या दिसा आमकां कळना. कोणा सांगात रावल्या रे, कोणाक मानवाल्या रे, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत, जेजूक वळखाल्यार वळटली शांत, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार. आ सभाजन शांती ना कित्याक? हांवें सभार पट सांगलां बॉक्सान असो शर्मा दिताना शिकोवन दिताना जायते पट सांगलां तुवें हेरांक बक्षीचे ते तुज्या बॉक्सान एक पात्र म्हणून न्ही, तुजी शांती तुवें उगडावन वचो म्हणून. तितलेंच. You have to forgive others not because they deserve forgiveness, but you deserve peace, therefore forgive. समजता? तांणी केल्ल्या वायटाक तांकां बॉक्सांनी कितें म्हणटात बॉक्सान एक पात्र म्हणून न्ही, तुजें समाधान तुवें ओगडावन वचो, तुजें बरेंपण तुवें, तुजें पवित्रपण तुजें ओगडावन वचो म्हणून. आनी बक्षी नासल्यार म्हजें समाधान हांवें ओगडायल्या बरी, पवित्रपण म्हजें ओगड्या, म्हजी शांती हांवें तुका मुखार ऐका. तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया. शिराप घालतल्यांक आशिर्वाद दिया. आनी तुमी आशिर्वादी जाल्यार कोणाचो शिराप तुका जाणा ती तुमी भाव. तुमी आशिर्वादी जावन आसा जाल्यार कोणीय शिराप घाल्यार तो तुका लागना, तो गल्ल्यांकच पाटी लागता. अभिषिक्ताचेर तूं हात उबारताय, या अभिषिक्ताक तूं म्हणटाय यू चल माय फूट म्हणटाय, तुंत पांयांक पडताय. हेच्या पयल्या वचपान तशेंच जालां. दाविदान सावलाचेर हात उबारले, ताका अवकाश आसले, 1 न्ही 2 जायते अवकाश आसले वय मू लागाड काडूंक, पूण कोण सोदून आसलो लागाड काडूंक? सावल. कोणाक? दाविदाक. पूण निमाणे नासलो कोण? दावीद गी सावल. देखून कीर्तन 105 आनी वळ 15 कितें 115 कितें म्हणटा ते? म्हणून म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाका, म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाका, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाका. देवाचे उतार आयकल्या उपरांत म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाका, म्हज्या प्रवाद्याक कसलेंच वायट करिनाका, कसलेंच वायट करिनाका. दाविदान करूंक ना, देखून तो दाविदाचेर आशिर्वाद पडलो. सावलान वायट केलें आनी देखून तो नास जावन गेलो. नास भाव भयणीन देवाचे उतार सांगता रोमाकारां बरोवन आवसर 12 आनी वळ 14 कितें म्हणटा आयका. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 14. तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा, तुमकां दग दितल्यांचेर तुमचेर शिराप घालतल्यांचेर आशिर्वाद मागा. आशिर्वाद म्हणलें हांवें, आशिर्वाद म्हणलें हांवें, शिराप न्ही. शिराप न्ही. शिराप देव घालता. तुजे शिराप घाल्ल्यांचेर शिराप कोण घालता? तुका वायट केल्ल्यांक वायट कोण करता? रोमाकारान त्याच बरयल्या पत्रांत आवसर
12 वळून 19 तावन 21 ऐका 19 to 21 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19 to 21 म्हज्या मोगाचें तुम्ही बिलकुल फारीकपण घेवचे नाही बिलकुल फारीकपण घेवचे नाही ते देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा हांव सुद्धा पाटीक फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर हाच्या की वर्तें पळया न्ही फारीकपण तुम्ही घेवचेच नाही ते म्हाका सोडा म्हणटा हांवच ते पाटी कोण फारीकपण घेता ते देवाच्या क्रोधाक सोडा बदलाक बरयलां हाच्या की वर्तें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी भुकेल्ल्या दुस्मानाक आपय जेवण दी तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडां दळतलोय तो लजेक पडटलो हांवें सकमान केल्लो हांवें द्वेश केल्लो हांवें नांव पाड केल्लें हांवें ताणें सापोवन देखून तुमी वळखात हांगा कोणीय याजक आयल्या रे आतां याजक म्हणून कोणी आयल्या रे म्हाका म्हजे विशयान कोणेय कितले अपप्रचार केल्लो कोणी आयल्या रे बरें करून तांकां भोंवडयता बरें करून तांकां बसयता बरें करून तांकां खावंक दिता बरें जेवणा वेळार आयल्यार बरें जेवंक दिता म्हाका संतोश पूण तांकां लज तुमी आसतात भावा भयणीनो म्हाका संतोष न्ही आज ते आयल्यात म्हणून म्हाका संतोष देवाचे उतार आमी पाळटाना कितले सत पळया न्ही त्या तुमी कितें करता तांच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडां दळतलो तांच्या माथ्यार उलपल्ल्या बरी जाता तांचे माथे देखून तुमचो कोणी दुस्मान कश्टांत आसा जाल्यार आनी तुमी तुमकां कळी जाता जाल्यार तक्षण तांच्या गरजांत पावा तुमच्या दुस्मानाच्या माथ्यार तुमी इंगळे दवरलेल्या बरी जय कोणत्या पापा तिंत परिहार म्हणा नाकात तर आम्ही सैतान जाता देवाचे उतार ऐकला पण हे तुझ्या म्हणजे आमच्या मती केस उडोली प्रस्ताव काढलो बाबा विक्रमान झुजेक निंगी त्याच्या भावाने कितें केल्लें इतलो द्वेष केल्लो आनी कश्ट केलें ताका बाई मू भांयत घालो मादेव ताजो धोगलो म्हण काडलो ताका विकलें वय मग आनी फोट मारन ताका खंयच्या रानवट मन जातीन मान उडयला म्हण जालें मग पैकी झुजेन एक बोट तरी हालयलें तांचे विरोध सांगा निमाणे ताच्या पांया तळा पडुल्ले कोण थायले म्हणटा ताणें आतां म्हजें चान्स आतां हांव तुमचो न्ही द्वेश करता म्हणटा ताणें द्वेश केलो की पळय न्ही बाबा जायते फावटी म्हाका मागण्यांत उत्तो संदेश येता तुजे रूप राटलेलेच तर तुजे सश्शी येतले तुजे विरोध उलयलेच तर तुजे सश्शी येतले तुका वायट करून पळयलेच तर तुजे सश्शी येतले म्हणून हेंच म्हज्या मागण्यांत कितले फावटी म्हाका हो संदेश येता म्हणना घेजे घे सोडीजे आस्तेन जायचे तुज्या मजा आमच्या जिवितांत येतले हाच्या पयलीं एकल्यान म्हाका फोन करून सांगिल्लें हांवें सांगलां तुमकां राती 10 वरार सुमार तेम जालो सुमार वर्सां जालीं 10 वरार राती रोडोन फोन केला थंय खारकोळटा कितें रडता कितें जालें न्ही पावता तुमचे विशयान कितें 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 उलोवन तुमचें नांव हांवें पाड केलां तूं कोण हांव कोण तुमकां कळीत ना तरी म्हाका कितें लागता तुवें कितें म्हळ्यार तूं कोण म्हाका कळीत ना तुवें कितें केलां जाल्यार आज तुका कांत येता रडोन म्हणटा म्हाका बक्षी आफात हांवें बक्षिलां कित्याक कोण हें म्हजे विशयान कालें केलां म्हूण म्हाका कळीत ना ताका कळीत आसा ताणें तुका बक्षी म्हाका कोणें कितें म्हळां म्हूण म्हाका कळीत नातल्या वेळार म्हाका बक्षूंक काय सांगा आतां तुमच्या वगी इतलीं जाणां बसल्यांत तुमी कितें चिंतात म्हजे विशयान कितें उलयल्यात म्हजे विशयान कितें गटपाक केलें म्हाका कळीत आसा ताका कळीत आसा की ना तर बक्षीस हांवें घेता न्ही तुमी म्हाकाच्या बक्षांनी म्हजे लागीं ताजे कडेन ना जाल्यार उडो लायकलें म्हज्या अभिशिक्ताचेर हात म्हज्या अभिशिक्ता हात लायनाकात आनी प्रावाद्यांक वाचते वळ पडल्यान कितल्यान 115 म्हणून म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात म्हज्या प्रावाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात ही काही बेश्टोनी न्ही उतार ती देवाच्या क्रोधाक सोडा
बदला रोमाकारांमधल्या पत्रांवर 12:17 कितें सांगताय का? रोमन्स चॅप्टर 12:17 खंयच्याच मनशाक वायटाक वायट पाटीन दिनाका. वायटाक वायट पाटीन दिनाकात. बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा. खंयच्याच मनशा वायटाक वायट करिनाका म्हणटा देवाचें वचन. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. पत्यान वाचती वळ खंयच्याच मनशाक वायटाक वायट पाटीन दिनाका. वायटाक वायट पाटीन दिनाकात. वाच मुखार. बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा. कितें देवाच्या दृश्टीन, कितें लोकांच्या दृश्टीन बरें करूंक जाता तें बरें करा. देखून भाव भयण जायते अवकाश तुका आनी म्हाका मेळटात. पण तुजो दुस्मान तुज्या मुखार येताना सोंडी आड करनाकात. असो दिया भाव कसो आहे, बाय कशी आहे. आता फाटी आनी मुखार वास शुभ वर्तमान. तुमची निंदा करतल्या पासत मागा. तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय. आनी थोड्या दिसां पयलेंत वो पास्टर थंय आमच्या नॉर्थ भारतांत देवाचे उतर परगट करना आसा उक्त्यान आनी ताका येतात हे दुस्मान. एक वाजयता, एक बायल मनीस वाजयता. नांव काडूंक नाका तिजें म्हाका, कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात ती आतां एकदम इल्लें म्हळ्यार तिजें नांव इल्लें क्रिस्तांव विरोध पास्टरां विरोध ती झुजता म्हणून तिजें नांव इल्लें फेमस जालां. पोल्याक एक दिता, तक्षण तो भाव आनी एक पोलो दाखयता. परच्या परस पळयलो व्हिडिओ छत्तीसगडांत. एकले बायल मनीस ताका पोल्याक वाजयता, आनी एक पोलो दाखयता. आनी देवाचो तेन्ना सांगता, कितें सांगता? एका पोल्याक तुका एका पोल्यार मारतल्या दुसरोय पोलो दाखय. ल्हानसो सगळो पवित्र पुस्तक ताणें उक्तो दवरिचें म्हणून एक ल्हानशा बऱ्या करणे ताणें एका वरासो शर्मावन दिलो. ताज्या पयलीं कितलें सांगिल्लें कोणाच्या कानांत रिगोवंक ना, काळजांत रोमोवंक ना, ह्या तांच्या जिवितांत उरोवंक ना. पूण एक ल्हानशी एक घडीत सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आज हे कितें जालां? चरित्र जाल्या. हकिकत म्हणटा आमी, खरें जालां. देखून कितें आमी जाणून हांवें समजून घेवचें म्हणून कितें आमी करीत जाय म्हणलें दाखोवन दिता देवाचें उतर. आमकां आयका कितें करीत जाय म्हणलें. तुजो शेलो काण व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक काडाय नाका. तुजो शेलो काण व्हरता जाल्यार जेजूक आसलो एकच दोगलो वयमू, जुजेक आसलो एकच दोगलो आडयले गे ताणें. ताच्याच भावांनी तो दोगलो काडटना आडयले. ह्या जेजूसय दोगलो काडन ताका विनगो करता आडयले, व्हरूंक दिलो. वरा तुजो शेलो काण व्हरतल्यांक तुजो दोगलोय व्हरूंक काडाय नाका. दोगलो व्हरून काली शेलो खंय घालताय? काली कांद्यार दोगलो नेसो शेलो घालता जाल्यार सोबीत दिसताय. तुजे लागचें विचारतल्या हर एकल्याक दी. आनी तुजें म्हूण कितें आसा तें कोणी काण व्हरीत जाल्यार ताचे लागचें पाटी विचारी नाका. हेरांनी तुम साबार शिकोवणी हांवें आयकल्या. जेजूक वळखल्या आपणा भाव भयणीनो, खंयच्याच वस्तूक खंयच्याच ह्या संवसारच्या वस्तूक आमी चिटकोवन रावनूच. देखून तांकां सांगता आमी जेजूक वळखल्या आपणा देवाचे वचन आयकल्या आपणा आमच्या जायत्या वस्तूंक आमी चिटकोवन रावता. आमच्या शेल्याक, आमच्या कल्या पुराय ल्हान ल्हान संगतीक आमी चिटकोवन रावता. हें म्हाका, हें म्हजें, हें म्हजें, हें ताका न्ही, हें तांकां न्ही. हांगा देवाचें उतर कितें जाता? कोणें शेलो दिसता जाल्यार दोगलोय दी, व्हरून दी. कोणी उश्णें मागता जाल्यार तुजे कडचें कोणी उश्णें वालां जाल्यार तांकां व्हरूंक दी म्हणटा. आयका, तुजे लागचें विचारतल्या हर एकल्याक दी. तुजे लागचें विचारतल्या हर एकल्याक दी. आनी तुजें म्हूण कितें आसा तें कोणी काण व्हरीत जाल्यार ताजे लागचें पाटी विचारी नाका. तूं पाटी विचारी नाका. ह्या पोरण्या तुज्या वस्तूच्या जाग्यार नवी वस्तू देव तुका दिता. आतां हांगाच येता न्ही तुमचे वाणो तुमी भायर दवरल्यात म्हणजे चिंत्यो घालून घालून झरल्यात. वो भायर येता आनी वाणो नात. वयमू कोणी गेल्यात. तुमी कितें करतात? दुसऱ्यांचे वाणो घालून येतात गे. असो नव्यो काणी येतात की ना? पोरण्याच्या जाग्यार नव्यो आयल्यो की ना? अरे देवा कर गा.
सोरुल्ल्याक पोरणे मेळना पूण तुका देवाक वळखल्याक वाव सॉरी हांव म्हणचे न्ही सोरुल्ल्याक पोरणे पूण देवाचेर भरोसो बावटपातीनी विश्वास दवरल्यार तुका नव्यांतलें नवें बऱ्यांतलें बरें. ह्या जाग्यार वैगिनीक पळय आमकां जावं पळय म्हज्या जिवितांत जाल्लें घडीत पोरण्यांक वय तांणी वेलां व्हरून दित पूण देवान आमकां काली प्रस्ताव काडलो बाबा एन्ड्रून वय मू ते जाल्ल्या वरवीं तांणी वेल्ल्या वरवीं ते पुराय तांच्या नांवार केल्ल्या वरवीं आज आमकां वय गे पोरण्यांत आसा आमी नव्यांत आसा पुनरुरू पुनरुरू पुनर्निर्माण नव्या जाल्ल्या जाग्यार नव्या कितें जिवितांत आमी आसा. आनी हे वेल्यार कांय फरक ना कित्याक हाज्या वन्नी नवें तैरा कोण आसा खंयसर बऱ्यांतलें बरें. देखून मागीर तुमकां आयको मेळटलो आदाव जायनाका ते भुमीचो आदाव जायनाका सर्गींचो आदाव जाय म्हणल्यार मागीर दुसऱ्या वचपांत आयको मेळटलें. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसल्यार हें कांयच न्ही संवसाराचें तुजें म्हजें आमचें कांयच न्ही. व्हरूंक दिया आनी मुखार हेरांनी तुमचें तें कशें चल जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचें तें चला न्ही गे आमकां बरें आसा एक्सपेक्टेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. हेरांनी आमकां स्मायल दिजे हेरांनी आमकां गुड्डू म्हणाजे हेरांनी आमकां वेलडन म्हणाजे हेरांनी आमकां थँक्यू म्हणाजे. पूण आज हांव आनी तूं आमी कितल्याच बोटी हेरांनी आमकां कितलें बरें केलां कितले फावटी आमी हें घालतीं जाल्यार गुड म्हणोंक थँक्यू म्हणोंक धन्यवाद म्हणोंक नमस्ते म्हणोंक एक तकली बागोवंक. साबार फावटी आसात साबार फावटी मतीक येता पूण देवाचें उतर आमकां सांगता हेरांनी आमकां तकली बागयजे म्हणून न्ही. मातेवाच्या वांजेलान त्या वसर 7:12 कितें म्हणटा देखून ताजे पयलीं हांवें तुका सांगलां जॉन एफ कॅनडीन म्हणलें वॉट द कंट्री कॅन डू फॉर यू डोंट आस्क वॉट यू कॅन डू फॉर युअर कंट्री यू शूड आस्क. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हो सार नियमशास्त्र सगळो सार हातूंत आसा नियमशास्त्र आसा आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो बरें करा बरें करा बरें करा एकच नियमशास्त्र एकच सार. तूं बरें कर तुका बरें जातलें. कितले फावटी हांवें सांगलां बरें केल्यार बरें जातालोय ना जाल्यार दुसऱ्या वचपान बरें करून बरें लांदय आदावन जातलें म्हणून. माती असो मुखार आयका तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत. देखून दुस्मानाचो मोग करा म्हणटाना भाव भयणीनो हांगा मनीस जाल्यार हर एकल्याचो मोग करूंक तुका आनी म्हाका आमकां देव उलो दिता. जेजून मोग केलो की ना जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो. देखून जेजून एकच उपादेश दिला वय मू कितें तो जोस वंजेला वसर 15 आनी 17 एकच उपादेश सगळे उपादेश एका उपादेशान ताणें घाल्यात. कितें तें जॉन 15:17 हो म्हजो उपादेश तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा सगळ्यांचो मोग न्ही थोड्यांचो तुमचो मोग केल्याचो मा तुमी मोग केल्यार देवाच्या वता कितें म्हणटा आनी तूं कितें पूण मेळत. कितें पूण मेळत फायदो न्ही फायदो तुमकां मेळटा. फायदो बॉयफ्रेंडी दिता गर्लफ्रेंडी दिता पूण कितें मेळत बरें कितें मेळत तुमकां. पूण जोडीचे जाल्यार सर्वांचो मोग करीचे. कोणाच्यान कितें गिफ्ट मेळाचें जाल्यार थोड्यांचो मात्र मोग करीचे. तुमकां पूण जाय की या तुमकां गिफ्ट जाय पयशे जाय या वस्तू जाय. पूण तुका सर्गाक व्हरता तें पूण बरेंपण पवित्रपण भक्तीपण देवासपण मनशापण पूण स्पून न्ही कुलेर न्ही. थोड्यांनी मोग करचो कित्याक कुलेरान बरें वाडीचें म्हणून.
हांगा खंय 2 पारां वयता थोड्यांक थोड्यांक इल्लोसो सोड मोग वाडटले सो इल्लो सोड मोग खंय करतात कोणाक इल्ले सोड वाडीचे म्हणून आनी वाडटली थोडी पळयतात कोण आनी म्हाका अशें केलें इल्लेशें कडी मात्र वडया म्हणून या खात मात्र घालया म्हणून खंय मतीन मनी आसा जाल्यार काडा कितें वाडटाना लोकांक पळोवन वाडी नाकात कशें हांगा उतार पळय हांव लोकांक पळोवन दिना सगळ्यांकी हांव म्हणून न्ही भाव जाल्यार एकाच रितीन मुखार ऐका पातकी आपणाचो मोग करतले सो मोग करतात न्ही तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करता न्ही त्या जातीचे त्या जातीचो मोग करतात पातकी पातक्यांचो मोग करतात न्ही हे बिझनेसमॅनाचो मोग करतात तांकां नेमको फरक कितें म्हणटा देवाचे उतार पातकी पातक्यांचो मोग करतात न्ही तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पळोवन मेळत पातकी तशें करतात न्ही जांचे कडचे पाटी मेळटले म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्णें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पळोवन मेळत साबार फावटी तशें पळोवन दिता न्ही बँकान पळयल्या बरी बँक आपशेन लोन दिताय आं आतां तूं EMI बरी ना जाल्यार तुजो जागो आसा की ना पळयता तुजें घर आसा की ना पळयता तुजें बंगार आसा की ना पळयता वय मू तें आडो दवरूंक आसा की ना तूं फाटीन दिना जाल्यार तें तांचें जाता वय मू डॉक्युमेंट्स दवरूंक आसात की ना तूं फाटीन दिना जाल्यार तांचें जाता वय मू तशेंच आनी कितें जागो आडो दवरल्यार तांचो जाता वय की न्ही पूण हांगा देवाचें उतर सांगता कितें आसलें जाचे कडचे पाटी मेळटले म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्णें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पळोवन मेळत हांवें सांगचें देवाच्या भुरग्यांनी कितें करचें आपल्या रीण दिवचें सोडीचें दान दिवचें सुरू करीचें दान दिल्ल्यांत तुका पाटीन दितात की ना म्हणलें ना दान दिल्ल्यांत कितें आसा तुका पळोवन मेळटा रीण दिल्ल्यांत तुका पळोवन मेळना जायते फावटी सांगलां कोणाक रीण दिवंक वचनाका रीण दिल्यार तुमी कितें जातात मागीर दुस्मान जाता तें रीण फारीक करनातलें दान दिया पूण दान घेतलेल्यांनी प्रत्युपकार दाखयना जाल्यार व्हडली तुका पूण तुवें जोडलां तुवें बरें करना तुवें बरी करणी आदारल्यात आनी करूं ना जाल्यार तें तांकां सोडा देखून भियेनाकात हांगा अशें बरयलां न्ही उश्णें दितेल्यान पाटीन दिना जाल्यार घालें वचलें तुमी दिया दिया म्हणून न्ही अयो देवाचें तो अशें सांगता की आतां कोणी नातले येवन तुजे कडेन उश्णें खावन घेताले बरो फायदो जोडटले आतां हांव देवाचो मनीस देखून हांव दिना जाल्यार हांव पत्की जातलो न्ही तुजे कडेन आसा जाल्यार काली भावान सांगलें न्ही एकलो भाव निराश जावन देदस्पोर जावन आत्तां उलयचें आत्तां मेळाचें म्हणून घरा येवंक ताका लज दिसता जाल्यार खंय बस स्टँडान मेळ म्हणून बस स्टँडार उलोवन देवाचे उतर दिल्ल्या उपरांत खावंक ना जेवंक ना कांय भुकेला म्हणटाना खावंक दिवन हय मू नाल्यार म्हजे कडेन करसा खायच ना म्हणल्या वेळार इल्लें कांडीन रीण गिदान तांतू आसा प्रतिफळ बरो एक दाखलो दिला बाबा एंड्रून काल आपणे दिल्ले तितलेंच आपणाक पाटी मेळटले म्हूण चिंतून पातकी एकामेका उश्णें दितात देखून भाव भयणीन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आमकां संवसारांत कितें पाटी मेळटा म्हणल्यार चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन येवंकूच नज हांवें हांगा इतलें केलें म्हाका कितलें पाटी मेळटा म्हणलें चिंताप येवंकूच नजो पूण हांवें केल्ल्या बऱ्या कामाक करणेक म्हाका सरगार कितें मेळटा म्हणून माथेवाच्या वांजेलांत वचो 5:16 सांगता न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 कितें म्हणटा तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं आमचें बरेंपण देखून तें वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक मेळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उता तुजें परगट करूंक पादी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उता तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या गटाय दे उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी
कुडीक म्हज्या गटाय दे उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू म्हजो हिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू हिरो ते हिरो म्हणल्यार जेजू विशयान काल बरें हें आयकलां आमी आतां मुखार आयकुया पूण तुम्ही तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा परत्यान सांगता दुस्मनांचो मोग करा तांकां बरें करा तांकां बरें करा पाटी घेवची आशा नासता उश्णें दिया होय पाटीनी घेवची आशा नासतना कित्याक तुवें दिल्ल्यांत देव तुका पाटीन दिता दिना बऱ्या मनान तूं दिताय दुबळ्या धाकट्यांक तूं दिताय गरजेवंतांक तूं दिताय तूं दुबळो जाताय ग्रेस्त जाताय देव तुका आनीक ग्रेस्त दितालो तुका आनीकी तुजें उदार म्हण आसलो आनीकी दिवंक तुका तो फाव करतलो पण हे दाळ आमचे हात मोटवेच उरतले आनी ताजे हात मोटवे उरतले आनी ताजे तावन तुका आनी म्हाका आमकां मेळचें बिकेचें आसतलें तुज्या दशमांशान उदार जा म्हणटा देवाचे उतर सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 35 वोल्ट 9 पर्यंत ऐका तुज्या हर एका दानांत उदार जा म्हणटा देवाचे उतर ऐका सिराक 35 6 to 9 प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वस्पराक मानवता असले बलिदानाचो उडास सदन सुटतलो उदारपणान सर्वस्पराक मान कर तुज्या वावराची प्रथम फळां उदारपणान सर्वस्पराक मान कर सर्वस्पराक दिवच्यांतूच आमी उदार जायना जाल्यार हेरांक दिवच्यांत आमी उदार जाता सर्वस्पराक दिवच्यांतूच आमी उदार जायना जाल्यार भाव म्हयनो न्हू हेरांक दिवच्यांत आमी उदार जायना मागीर कंजूस मारवाडीत आमी जेन्ना सरस्पर दिवच्यांच आमी उदार जाता सरस्पर तुका उदार मापान दितालो आनी त्या तुका आनीकय दिवंक तुज्या हातांत आसतलें आमी दुबळी जावं कारण आमीच देव न्ही आमी दुबळी उरोवंक कारण आमीच आमी भिवकुरी जावन उरोवंक आमीच कारण न्ही देव आमी शेलमोडी जावन उरोवंक आमीच कारण कित्याक सैमेंत आमी शेलमोडी जाल्यार देखून आमी शेलमोडींत उरता सेवेंत आमी उर्बेस्त जाल्यार देव आमकां आनीकी उर्बेस्त करता आनी कुरपेस्त करता कुरपेन भरता सांगचें न्ही इतलो लांब काळतावन सेवेंत आसात ओ भाऊ जिल्सान आनी बहीण शारान इतलो काळतावन 30 वर्सांत हांव न्हू एक 28 वर्सांत हांव न्हू आनी आमचे भावी पळय कितले वर्सां जावन सेवेंत आसात तांची उरपा सडल्या की उणी जाल्या सांगा आनी पोर सेवेंत आयिल्ले आनी की करूं वतात दोळ्या मुखार आसा रूप आसा आमकां जितल्या उर्बेन तूं सेवा करताय तितल्या उर्बेन तूं आनी की भरताय मात कुरपेनी भरताय देव तुका आनी की त्राण दिता बॉल दिता नाजाल्यार आमी कितें जाता बरोबर उत्तर रायन कुदरे कत्त्या दागे पळय न्ही देखून दुबळे जाल्यार तुमीच कारण ताका तुमी अस्क जाल्यार तेच तुमी पिडे जाल्यार तुमीच कारण तुमी शेळमोडे जाल्यार तुमीच कारण तुमी 25 वर्सांचे प्रायर तर 500 वर्सां बरी दिसता जाल्यार तुमीच कारण कित्याक खावन आमी मोठे जाल्ले आसतना ती भलायकी न्ही सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 30 आनी 14 कितें म्हणटा एका सिराक चॅप्टर 30 वर्स 14 पीडेन कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा पीडेंत कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा प्रास भलायकेंत आसलेलो गटमुट दुबळो बरो भलायकेंत आसलेलो गटमुट दुबळो बरो आज ग्रेस्त मनीस पिडेंत वळवळटात पयशे आसा तांचे कडेन दुडू आसा पिडेंत वळवळटात आज आस्पतान कोण दुबळे आसात की ग्रेस्त आसात की पळया वसा परत्यान वाच ती वळ पीडेन कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा पीडेंत कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा प्रास भलायकेंत आसलेलो गटमुट दुबळो भलायकेंत आसलेलो गटमुट दुबळो बरो म्हाका उडास येता आमच्या ट्रिनिटी घरांत बाबा डॉक्टर संतोशान दिल्लें एक ल्हानशें शिकोवन
एक ग्रेस्त मनीस 10 लाख कॅन्सर पिडे करशिता आणि एक दुबळो मनीस 10 रुपये करशिना. कोण ग्रेस्तांच्या मध्ये? एक ग्रेस्त मनीस कॅन्सर पिड्याक 10 लाख करशिता, एक दुबळो मनीस 25 पिड्यान 10 रुपये पिड्याक करशिना. तरी दोघांपैकी ग्रेस्त कोण? आज असलें चिंता तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आता पाठी ये आणि देवाच्या उतार सारखें रोंबोन वचून आमचे ते प्रामाणिक उदारपणान सर्वस्पराक मान कर. तुझ्या वावराची प्रथम फळां बेटूंक हिमटेपण दाखयनाका. आमी हिमटेपण दाखयलां, देव हिमटेपणूच दाखयता. आमी भिकेचें दिलां, देव भिकेचें दितालो. तुका काम दिलां देवान, तुका विजा दिल्या देवान, तुका बऱ्यांतल्या बऱ्या कामार दवरलां देवान, पूण देवाक दिता भिकेचें दिताय. तुका मागीर उरतलें भिकेचेंच. खालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें, आमी जोडिल्ले मोडूंक आमकां साहित्य वांटो आसात. खाणां जेवणाक, न्हेसणाक, पार्ट्यांक, भोंवडेक आनी पुराय. पण त्याच देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लें देवाच्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर दिवंक आमकां हात मटवे. देखून आमी भिकारी जावन तुरता. आतां फाटी आनी वास मुखार. पाटी घेवची आशा नासता उश्णे दिया, तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. उदंड मापान खंय? उदंड मापान कशें शब्द वापरल्यात पळय. उदंड मापान, तराळ मापान तुमकां प्रतिफळ मेळटलो. तुमी जाताल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची. आजेवन वर्त भाग कितें जायचे? आमी संवसारी बापायची भुरगीं जायचे गे, आत्मी बापायची भुरगीं जायचे गे, हे आमचे गॉड फादर तांची भुरगीं जायचे गे. आमी कोणाची भुरगीं जावचे भाग? आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची. आनी देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार मुखली वळ सांगता कितें जावचें? कित्याक तो अनुपकऱ्या आनी कोट्यांत दयाळ. देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार कसो देव तुमचो दयाळ, तुमी जायचे दयाळ. देवाची भुरगीं जावचें कसो तुमचो देव बरो, तुमी जायचे बरी. देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार कसो तुमचो देव पवित्र, तुमी जायचे पवित्र. देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार कसो जेजू देव जावन आसा अनिर्दोशी या अनिश्कळंक, आई बाबीन कातावीन पातकावीन. देवाच्या भुरग्यांनी जावचें तशें. आमी वाचला न्ही जुवांच्या वंजालांत आवसवर 1:12 न्ही सैंभा वरवीं न्ही आवय बापाच्या कुडीच्या वडणे वरवीं आमी जायचे भुरगीं जेजूच्या एकवटांत येवन जेजू सारकीं जाल्ल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता म्हणटा देवाचें उतर. जॉन चॅप्टर 1:12. पूण आपणाक स्विकार केले मेजता. आपणाक स्विकार केल्यार म्हळ्यार कितें? जेजू बरी जावचें. जेजू स्विकार करचें म्हळ्यार कालच्या शिकवण्यात सांगलां क्रिस्तांव म्हणून नांव जोडचें न्ही. बाप्तीन जोड नांव काली क्रिस्तांव जाला म्हणचें न्ही. आपणा स्विकार केल्या म्हळ्यार ताजो शीस जावचें. आपणा स्विकार केल्या म्हळ्यार ताजो फाटलाव करचो. आपणा स्विकार केला म्हळ्यार ताजे तर बरी व्यक्तित्व आमचें करून घेवचें. देखून जाया तुमी बरी, पावता तुमी सर्गी. आतां भुरगीं कोणाक सरी केल्यात? आंजाक सरी केल्या वय मू. तांचें थंय कापटपण आसा गे, खोटेपण आसा गे, कितेंय मेळ्ळें आसा गे, अशुद्धपण आसा गे. जेजू तें आसा तरी आमी जेजू बरी जावचें म्हळ्यार अर्थ कितें? ताका स्विकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्या देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. त्या वेळार आमी जाता देवाची भुरगीं. आनी आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानीक 36. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. तुमचें थंय दया ना जाल्यार आमकां खंडी जावन हेरांक दयाळाय दाखोवंक जायना. मनीस काठोर जाला, धारून जाला संवसारांत. आज एक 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 न्यूसांत आयकतना भुरगीं सावय बापाची कुणी करतात. बापयस बायलेक आनी भुरग्यांक खातर उडयल्ले हें आसात, जैतीं घडीत आसा. ह्या बायलेन घोवाक खातर उडयल्लें आसा, ह्या घोवान बायलेक खातर उडयल्लें आसा. मनीस इतलो कितें जाला, धारून जाला भाव भयणीनो. आज संवसारांत कितें उणें जालां जाल्यार मोग आनी दया.
उरलें सक्कळ आसा ह्या संवसारांत. आज कितेंय ह्या संवसारांत उणें जालां जाल्यार सारकें एका मोग आनी दया उणी जाल्या. ही दोनी आसा जाल्यार दया दाखयल्यार मोग उप जाता की ना? दया दाखयना जाल्यार हांव दया दाखयना जाल्यार मोग आसा? दया दाखोवची म्हळ्यार कितें? मोग दाखोवचो. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी. फातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. फात म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. फातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय. म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय. म्हजो जेजू. देखून तुमी दया दयाळ जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ. मुखार एका पेल्याची झडती. हेरांची झडती करिनाकात. देखून मोग आशिल्ल्या कडेन भाव भयणीनो झडती ना. मोग आसा तर झडती ना. कितें हाजे पयलीं तुमी आयकलां जुवांच्या पयलें पत्रा वचवट 4 आनी वळ 18 1 John chapter 4 verse 18. संपूर्ण मोग तुजें भें धांवडेता. भेंड धांवडेता म्हळ्यार थंय खंयचें तुजें सूख तुजें पाताक आनी कितें सगळें लेखाक येना. आयका मोग असलेल्या कडेन भिरांत ना. मोग आशिल्ल्या कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग भें धांवडायता. आनी संपूर्ण मोग भें धांवडयता. तुमी ती सारा तुमकां कोण असो खरो मोग आसा तांची तुमी झडती करूंक येतात गे. तो असो तें तशें अशें म्हणून मग ती येता गे तुमच्या झडती करची चिंता पेता गे. देखून पयला असो मोग आसा जाल्यार तांचे बरेंपण आतां 100रांत 90% बरें आसा. खाली 10% वायट आसा. आमच्या दोळ्या म्हाका दिसचें कितें? झडती आमी करची खाली त्या 10% वायटाचेर. मात 90% बरेंपण आदारलेल्याची झडती कोणी करना. म्हळ्यार विमर्श कोणी करना. न्ही तुज्या वायट कुर्तार एक म्हाका जेवता न्ही कडी पडला कोडी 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 ती सगळ्यांक दिसता. घडी दिसना बरी. बरें करून दोन इस्त्री घालून घडी केल्लें कोणाक दिसना. कडी बरी दिसता धाकल्याक. देखून ते पेल्याची झडती करिनाकात आनी तुमची झडती जावची ना. हां केदाळय. आनी हांगा देवाच्यो सांगता कशी आमी हेरांची झडती करता तशी आमची झडती देव करता गे. आयका मुखार आयका. हेरांचे राप्रदी म्हूण फैसल दिनाकात आनी तुमचे राप्रदी म्हूण फैसल. पण आमी हेरांची झडती करता आमची झडती जाता. हेरांक आमी अपराधी फातकी म्हणटार येता. आमी अपराधी म्हणून देवटार येता. हेरांक बक्षिया आनी तुमकां बक्षणे मेळटले. बक्षान असो संदेश तुमी आयकला. हेरांक बक्षिल्यार मात्र आमकां बक्षाने ना जाल्यार आमकां खाली बुंयसोने. बसून का माथ्या सुवांजला वचो सो आनी व्हड सोदा कितें म्हणटा. हांव बक्षिता तर मात्र देव म्हाका बक्षिता. जर हांव बक्षिना देव म्हाका बक्षिना म्हणटा. एक मॅथ्यू 6 verse 14. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात. हेरांक तुमी तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. बक्षितात देव बक्षितलो. मुखली वळू. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षी. कोणी तुमची गुमटी दोन चिड्डिना बक्षी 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 म्हण कोणी चिड्डिना. पूण बक्षी नात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूसो ना. देखून हांवें जायते फावट सांगलां कुमसारा वचून तुमी बक्षाने जोडूंक साथ दितना हांव कितें कर उपास करल्यार तुमकां बक्षान येना. दंडवणी केल्यार प्राजीत केल्यार तुमकां बक्षान येना. कितले फावटी तुमी दिंबेर पडोन साश्टांग नामान केल्यार तुमकां बक्षान येना. कितलेय तुमी दान धर्म केल्यार तुमकां बक्षान येना. केदाळ आमकां बक्षान आसा. खऱ्या काळजान गुंड्यान जेन्ना तूं बक्षिताय बरो घालां तुकाय बक्षान तें आसा. कित्याक मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. मुखार आयका.
हेरांक दिया हेरांक दिया आनी तुमकां दितले. दितले खंय दिल्ल्यांक उणें जायना भाव भयणीनो. तुम्ही दिल्यार तुमकां दितले, तुम्ही दिना जाल्यार कांय मेळना. हा 5 जाले तांणी आसलें कितें केलें ताका आनी 5 वय मू ताका धन्यान कितें केलें शाबास म्हळें मात्र आनी 5 दिली. 5 शहरांचेर ताका अधिकार दिलो. 3 आनी 3 केल्ल्यांक 3 शहरांचेर. पूण एकल्यान पुरून दवरलेल्याक नश्ट्या. तुकाय नश्ट म्हाकाय नश्ट. देखून पळया न्ही गी जामापन आमी दिता. वाचती वळ बर्त्या माप हेरांक दिया दिया आनी तुमकां दितले. दिवंक शिकायचे आमी. सभास आमी खाली घेवंक मात्र हांवें सांगलां न्ही इल्लें काड दवरतात आनी म्हणटात दिया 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 हाडा नाजाल्यार अशें हाडटा हाडा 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 म्हणून न्ही. तेदा तुमकां समजायचें दिया दिया म्हणटा नाजाल्यार हाडा हाडा म्हणटा. आमी दिता हांव तर देव दिता भाव भयण. ज्या मापान तुमी दितात कशें दिजे देन सांगलां कशें दिजे म्हण सांगलां. बर्त्या मापान दिया. कंजूस मारवाडी जायनाका. दांबून दमून दिया. हालोवन आनी की भरताय पळय समजताय पळय काय म्हणटा तातूं आलयता कितें आतां आनी की तातूं सेरवाता गे पळया. आनी बरोवन ओम तशें बरोवन ओम तशें. साखर भरतना हालोवन बरा. दूध भरतना ओम तशें बरा. आनी मेजून तुमच्या लेसान घालतले. मेजून पळया न्ही तुमी दितना तुमच्या लेसांत घालतले. हांवें जायते फावट सांगलां तुमकां बांयचो एक दाखलो वय मू. बांयतलें उदक काडटाना उणें जाता की सडटा. आनी आयिल्लें उदक नितळ उदक की तें पोरनें उदक. पोरनें दिल्ल्या वेळार म्हळ्यार आसलें दिल्ल्या वेळार आनी की जरी म्हाका नवें येता वय मू गोड येता वय की न्ही. तेच प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती जेन्ना आमी दिता तुका कशें दितलो. ज्या मापान तुमी मेजून दितात तेच मापान तुमकां पाटी मेजून दितले. हांस पळया न्ही दाविदाक आतां सगळें वाचूंक वचना तो लंब आसा सगळो तुमी घर वचून वाचा वय मू. दाविदाक अवकाश आसले वय की न्ही सावलाक जिशी मारूंक आसलें की ना. तो मागीर थंय कोळसो आनी तो भालो ताच्या कोणाक तो सांगता आसल्या खातीर हाडणी कितें जावन एक धाकलो जावन तूं थंय न्हिदोन आसलो तुका लागाड काडूंक म्हाका अवकाश आसलो जाल्यार तूं अभिशिक्त म्हणून तुज्या नांवे हात उबरोवंक ना. मात्र न्ही सावल ताजी कितें म्हणटात गरज तिरसोवंक थंय भितर गेल्ल्या वेळार परत अनेक अवकाश आसलो वय मू वचून ताका बाल्यान जिशी मारूंक जाल्यार ताणें हात उबरावंक ना. देखून ते सकट वाचचें नाका निमाणें सावलाक दाविदाक इतले अवकाश आसो न्ही ताणें ताका लागाड काडूंक ना म्हणटाना सावल कितें म्हणटा थंय तावन आमी वाचया सामुएलचें पयलें पुस्तक आनी अवसर 20 आनी 6 आनी वळ 21 तावन आयका 21 तावन 25 पर्यंत मात्र आयकुया. तेन्ना सावलान म्हळें हांवें पाताक केलें म्हज्या पुता दाविदा पाटी ये. कशें पाताक केलें तूं खंय वचोन आसलो कितें करूंक सोदतलो. ताच्या सैनिकांक आनी घेवन तो सोदून कोणाक आसलो कित्याक सोदून आसलो मोसरी. कित्याक ताणें काल लागाड काडलें कितल्या जाणांक 1000 दाविदान लागाड काडलें 10,000 म्हूण दाविदाचें नांव केलें म्हणटात घसयतना ओ मोसरी. म्हज्या उपरांत वो राज जाता म्हणलो मोसोर. लोक हजारांचो लोक हाका पुगारता म्हणून मोसोर. देखून तो लागाड काडूंक वेता. हेरोद पळय जेजूक लागाड काडूंक पळयतलो तशें जाल्यार दाविदाक कितले अवकाश आसल्यार तो ताका लागाड काडिना. देखून निमाणें ताका कळटा सावलाक कळटा कितें म्हूण कळटा हांव तुका परतून वायट करचो ना आनी वायट करचो ना. पळया न्ही तुज्या दुस्मानाक तुवें एपडी बरें केल्यार तो दुस्मान परतून तुका वायट करचो ना. परतून तुजो तो दुस्मान जावचो ना तुजो खरो इश्ट जातलो. तुज्या दुस्मानाक तुज्या एका बऱ्या करणे मुखांत तूं ताजें मन ह्या काळी जीक उपरांत तो आपले दुस्मान केदींगूच तुजो दुस्मान जावचो ना. तो तुका जीव दिवचो एक इश्ट जातलो. कित्याक
आज तुवें म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलोय. हांव खरेंच एक मूर्ख जावन आसलो आनी हांवें एक व्हड चूक केली. पळय न्ही कशें हें रियलायजेशन म्हणटा आमी इंग्लिशांत. रियलायजेशन म्हळ्यार कोंकणींत कितें म्हण येत एक ताका रियलायजेशन म्हळ्यार एक प्रेरण इन्स्पिरेशन न्ही. रियलायजेशन म्हळ्यार म्हाका समजलें शिकीत हाका बूद आयिल्ली. रियलायजेशन हाका बूद आयिल्ली ताका सवलाक. देखून तूं कितें म्हणटा वास. हांव खरेंच एक मूर्ख जावन आसलो आनी हांवें एक व्हड चूक केली. पळय न्ही कशें केलें. त्या कोणाक वेचीक पुता बरी ताता हाकाय कळ्ळें हांवें एक चूक केली. पूण दाविदान जाप दिली, हांगा आसा रायाचो बालो, तरणाट्या मदलो कोणी एकलो येवन तो व्हरूं. सर्वेस्पर हर एकल्याक ताच्या नितीवनपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता. कितें अशें पळय केल्ल्या वरीं हाजो अर्थ कितें. हें दाविदान पळय न्ही कितलो तो जाणा जाला. जीव काडयत आसलो जीव काडयले म्हणलें उतार सर्वेस्पर कितें करता तुज्या नितीवंतपणाचो हर एकल्याक ताच्या नितीवनपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता. आज ह्या अंतलें हें उतार तुमी घट्ट धरा. तुज्या नितीवंतपणाचें फळ, तुज्या विश्वासीपणाचें फळ, तुज्या प्रामाणीकपणाचें फळ देव तुका दिता. कितलो हांव प्रामाणीक, कितलो हांव विश्वासी, कितलो हांव नितीवंत. हांगा पळय दावीद कितलो नितीवंत, कितलो प्रामाणीक, कितलो विश्वासी. पूण साऊल न्हय आसलो. आमी आयकलां न्ही कोण नितीवंत तांकां देवान बेसावन दिलां ना. जुजे नितीवंत वय मू जुजे विशयांत कितें बरयलां नितीवंत. अब्राहमा विशयांत कितें बरयलां नितीवंत. जोबा विशयांत कितें बरयलां नितीवंत वय की न्ही. जकारी विशयांत कितें बरयलां आनी तांकां फळ मेळ्ळां की ना. देखून तूं आनी हांव जेन्ना आमी खरेंच देवा आमकां नितीवंत जाता विश्वासांत, ह्या विश्वासीपणांत जावं दी, प्रामाणीकपणांत जावं दी, नितीवंतपणांत जावं दी, देवाक मानवाल्लें जाता हांव त्या दळा दावीद कितें म्हणटा खरेंच तांकां सर्वेस्पर हर एकल्याक ताच्या नितीवंतपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता. कित्याक सर्वेस्परान तुका आज म्हज्या हातान घालो. न्ही जें तूं ओमताय तें चलूमताय वय की न्ही. जें तूं ओमताय मोग तूं लुंताय. तूं ओमताय द्वेश तूं लुंताय द्वेश. तूं ओमताय पाताक लुंताय. तूं ओमताय नितीवंतपण, प्रामाणीकपण, ह्या भाग्यवंतपण, पवित्रपण तूं लुंताय ताचो फळ. पूण सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें म्हजो हात उबारलो ना. पळय न्ही हो संतोष. सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें हात उबारूंक ना आनी तो शिराप हांवें मागोवन घेवंक ना. देखून जशें आज हांवें तुजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलो तशें सर्वेस्पर म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखूं आनी म्हाका सर संकटांतलो निवारूं. पळय न्ही कितले कसले चिंताप. दावीद कितें चिंता तुजो जीव मोलादीक म्हणून हांवें लेखला. तशें म्हजोय जीव मोलादीक म्हणून कोण लेखूं सर्वेस्पर लेखून खंडीत लेखता. तुवें हेरांचो जीव मोलादीक म्हूण लेखलाय तर हेरांक तुवें मोगान मायपासान मर्यादेन तुवें लेखलाय तर सर्वेस्पर देव तुका त्याच मोगान मर्यादेन लेखता. हाजो अर्थ वो ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तूं घेताय. जितलो तूं अभिमान हेरांक दाखयता तितलोच अभिमान देव तुका दाखयता. कितलें प्रामाणीकपणान तूं वावर करता तितल्याच प्रामाणीकपणान देव तुजेर आशिर्वाद घालता. देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां दोगांक मुखार दवरलां. तुका आदां बरी जावंक जाय गी या जेजू बरी जावंक जाय गी म्हणून हेच्या दुसऱ्या वचपांत आयका कोरिंथीकांक बरयलें पयलें पत्र 15 40 आनी 5 तो 40 आनी 9. 1 Corinthians chapter 15 verse 45 to 49. पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदां एक जिवी जालो पूण निमाणो आदां जिवीत दिता तो आत्मो जालो. हाचे विशयान तुमकां बरें कळना. जीव आदां तें आसलो जिवीत आसलें पातकावरी जिवीत आनी होगडायलें आनी पातकावरी होगडायल्लें जिवीत परत जोडूंक कोण जाय तुका आनी म्हाका आमकां जेजू जाय. आदांचो सैम पातकी सैम मनीस जाल्यार तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हर एकलें तें आसा जीव. DNA म्हणटा आमी तेंचो DNA मुखारसून आयलां. पूण जिवीत आदां तावन येवंक ना. येना कोणा तावन येता. देखून तूं जिवीत दिवचो कोण जाता निमाणो आदां जिवीत दिता तो आत्मो जालो. निमाणो आदां म्हळ्यार जिवीत दिवचो मुखार येता समजता. तरी पूण हें चिंतून पळया आत्मीक कूड पयल्ली न्हय
प्राकृतिक कूड पयली जाल्ली. तुजी म्हजी आमची आत्मीक कूड पयली न्ही, आत्मीक जीनी मागीर आमी जोडल्या. तुजी आनी म्हजी हांगा आसले हर एकल्याची पयले कितें जावन आसले प्राकृतीक कूड. आमी सैंबाचे, मनशा सैंबाचे. पूण जेजूची कूड मनशा सैंबाची न्ही, कूड मनशाची पूण सैंब. फिलिपिकांना पडल्या 15:2 सारकें ऐका. कूड मनशाची वय पूण सैंब मनशा सो जेजू थंय नातलो. ऐका, सैंबान तो देव, सैमान तो देव. तरी त्या समासंपणाक तो लब्धन रावलो. देखून आतां तुजी कूड म्हजी कूड आमची मनशा सैंबाची प्राकृतीक पूण जाय जे आत्मीक केदाळा जेन्ना जेजू सो सैंब तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय येता, आत्मीक सैम आमचे थंय येता, आमी जाता प्राकृतीक न्ही आत्मीक. मुखार ऐका. प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पळय की न्ही. आतां आमी पयलें प्राकृतीक आमी जल्म न्हू व्हड जाल्ल्या प्राकृतीक कूड. पूण आमकां आत्मीक कूड म्हळ्यार जें कितें तुज्या भितर आतां आत्मीक रितीन तुवें आपणायलां जोडलां तें मागीर आयिल्लें. आनी पयलो मनीस भुमीचो धरणीचे धुळीचो केल्लो, दुसरो मनीस सर्गीन तावन आयिल्लो. पळय की न्ही. जेजू खंय तावन आयलो? सर्गीन तावन तो आयिल्लो. पळय की न्ही. आनी आतां खंय तावन आयलो? मातयेंतावन आयिल्लो. मातयेंतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय, खाली सतांनी आयिल्लो तूं. पूण जेजू खंय तावन आयलो? सर्गीन तावन तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. हां पळय न्ही. थंय समजालें तुमकां, हें समजालें. तरी आतां कोणा मुखार दवरतात? कोणा बरी जायची? आतां बरी जायची की? हां मुखली वळ सांगता ऐका. हे भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा बरी. आमी भुमीक चिटकाता जाल्यार आमी धुळीच्यो केल्ल्या मनशा बरी. सर्गींची जावन आसलेली पूण तूं आनी आमी सर्गींची जावन आसाव जाल्यार सर्गार्थावन आयलेल्या मनशा बरी. सर्गार्थान आयलेल्या मनशा बरी म्हळ्यार जेजू बरी. हां मुखार. जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचे सारकें आमकां आसा, तशें सर्गींतावन आयिल्ल्याचेंय सारकें आमकां आसतलें. तरी आमी खंयचें सारकें जोडूंक जाय? भुमीतावन आयिल्ल्या मनशाचें सारकें आमी जोडी जाय की? देखून सो आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुवें जसो तुमचो सर्गीचो बाप बरो, तुमी जायचे बरे, तो पवित्र, तुमी जायचे पवित्र. तें सर्गींतावन आयिल्लें. सर्गींतावन आयिल्ल्या जेजू बरी तुवें आनी हांवें आमकां जावंक आज तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाल्या देवाच्या उतरा मुखांत रे. कसली वाट? बोगसाण्याची वाट, दायळ्याची वाट, मोगाची वाट, पवित्रपणाची वाट, मात न्ही हें सोंसण्याच्या जिविताची वाट. जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां उक्ती जाल्या ती वाट चलो न्हू. खंयसर जेजू आसा थंयसर ताच्या पवित्रपणान भागीदार जावंक हेंच देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत जीवन आसा आनी की जेजू एकवटान दवरूंक वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मन वंचिना जर हांव पेल्या मोक्षिना नितळ करून सोम्या तन मना कृपा माता दिनपणा काणी तुका मन वंचिना जर हांव पेल्या मोक्षिना नितळ करून सोम्या तन मना कृपा माता दिनपणा समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता बेजारा समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता बेजारा समर्पिता आमचे सर्व.
मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असल्याने जाऊन तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या नित्य सभेच्या आदावाक सर्वीस पौर मानून घे. सर्गींच्या मोगळ बाप्पा, तुझी दयाळ आणि मोवळाय आम्ही आपणावन जशें तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां बक्षिलाय तशें आमचेर उपराटिल्ल्या हर एकल्याक आमी बक्षूंक आनी तुजी करी भुरगीं जावन तुज्या एकवटांत रावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदार ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वांत यांच्या जुगसाच्या मोगाच्या पुतावर आम तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यासो. त्या तुझ्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पंथान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजार तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी भरला तुज्या वैभवा. सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्गे तुका जय जय. सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेंची गुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कस्टमरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तसबरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी एकलें पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराची रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट होया. जेजू जीवन जाला. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता. म्हजी जिवित सोंडे सोड म्हजी काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडून दामोळक केल्ल्या बावडतांचो आमचो बावट घट कर तसे कोटांत आमी जे शंकर तसो उजवाडांत आमी सला शंकर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान तसर आमच्या भाव भयणींची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागती मेल्लेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव आमच्या देवाची मेळ सांगाती बगेन दमदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सडुंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज मुखार येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची बातकां बगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतानाच्या पासांतलें दुस्मनाच्या हातांतलें ना तयार मरणांतलें सर ताच्या कोट्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेस्क्याच्या आशेंतलें मारे कारकासच्या पिडेशेड्यांतलें सर ताच्या काळोखाच्या सक्तांतलें तशें सर रितीच्या अपयांतलें सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दातोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानवेकाय तुमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या येण्या बरोबर त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोलतें सर पातकांतलें तूं सुट्यान सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या समियांचें क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने वडान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समियाची शांती सदां काल तुमच्या समें आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेंक वता हांव तेमच्या जरत्यानी क्यास साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकेन वकात तेंचा फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समिया तुमचे भितर म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन सगळ्या काळजांत मोकर देवाचो सगळ्या मोरालाय ताळो सोम्याचो सगळ्या काळजांत मोकर देवाचो सगळ्या मोरालाय ताळो सोम्याचो मोकर देवाचो मोकर जेजूचो मोकर पवित्रत्म्याचो मोकर देवाचो मोकर जेजूचो मोकर पवित्रत्म्याचो जेजू केलो म्हज्या कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजू केलो म्हज्या कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर बाबाचो सगळ्या काळार मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर बाबाचो मोकर पेल्याचो मोकर भयणीचो मोकर लोकांचो मोकर पेल्याचो मोकर भयणीचो मोकर लोकांचो जेजून मोग केलो म्हज्या कोळाचो आनी त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजून मोग केलो म्हज्या कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो प्रार्थुया सर्गींच्या भोवमोगळ्या बाप्पा मनशा सैमार आसलेल्या आमकां तुज्या पुता जेजूचें सैम जोडूंक तुवें आज आमकां वाट उक्ती केल्याय देखून ती आत्मीक कूड आमी आपणावंक आनी आत्मीक त्या एकवटान सदांच आसूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव
बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्या दानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे